पोलिसांच्या माहिती प्रमाण 2024 वर्सा 2682 अपघात जाल्यात, जातूंत 286 जणांक मरण आयिल्ल्या लोकांची पिराय 18 ते 45 वर्सां मदीं आसा। हे अपघात गांवगिऱ्या वाठारांनी आनी सरळ रस्त्यांचेर चड जाल्यात। अपघातात मरण आयिल्ल्या मदीं हेल्मेट घालूंक नाशिल्ल्यान 2 चाकी चलोवप्यांचो आंकडो चड आसा आनी हाकाच लागून तुमच्या जिवाची जतनाय घेवपाक